फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू द चॅनल. हांव समजता सगळीं बरीं आसतलीं म्हूण. आनी आयज स्कॉल स्टार्ट जाला आनी लास्ट वीक हॉलिडे आलो तांकां. सो स्कॉल स्टार्ट जालें म्हटल्यार कितें जाय न्हू तांकां स्नॅक्स. सो आज हांव आमगे गोवन स्पेशल चेरीस पाव कोतलें. म्हाका थोडी सॉसेजीस जाय, सो हांव कोरया म्हणे. आनी हांव तुमकां दाखयतलें हांव कितको कोत्तें. कोणाकूय सॉसेजीस जाय न्हू गोंयचो न्हू, सो तुम फायंड आवट केल्यार जालें गुगलाचेर. गोवन डिलायट मेळटलो आहा न्हू, सो तुम थिंग फायंड आवट कोरया. फूल डिटेल आसा तेगेली, फोन नंबर आसतलो, जावं एड्रेस आहा, टायमींग बी आसतलो. आनी तुमगे कोणूय रिलेटीव आहा न्हू तेका सांगल्यार जालें धाड मो. एक नावेली आहा न्हू, सो नावेली आहा तेगे म्हाका कांय खबर ना, सो तुमचो ये ओके. आतां हांव स्टार्ट कोतां चेरीस पाव करपाक. हिंगा आतां पीठ मोडपाक जाय न्हू, तेका लागून स्टँड मिक्सर हाडलें. सो आतां पीठ मोटोलें आनी हांव चाण दवरल्या आनी हांव पिठा पयलीं वेट कोतलें. पिठा वेट जावन टू 335 ग्रॅम्स नाल्यार 340 पसून तुमच्यान घेवपा जाता. आनी हांव आतां हें पीठ न्हू वायट फ्लोर, सो ब्रेडाचें येता पीठ सेपरेट येता हिंगा. तुम मेळना जाल्यार ऑल पर्पज फ्लावर पसून यूज करपा जाता. पीठ मोड म्हणटरी फर्मेंटेड जावपाक जाय न्हू, म्हणजे डबल सायज जावपाक जाय, तेका लागून तें मोडूं पडटा पयलें. हांव सदां न्हू विंटरा आदले दिसा मोड दवरतालें राती कोडे, आनी मागीर दुसऱ्या दिसा हांव कोतालें, बरें जातालें. सो आतां समर म्हणटरी हांवें आजी पीठ मोडूंक गायलां, सकाळ म्हूण पयलीं ती सिरीज केलें. टू आनी हाफ टेबल स्पून हांवें शुगर घेता हिंगा. वन टीस्पून हांवें सॉल्ट घेयलां. 1 टीस्पून हांवें इन्स्टंट ईस्ट घेता. एक हांव तांत घेता हिंगा. हिंगा हांवें 150 ml मिल्क घेयलां. हिंगा आतां हांव स्टँड मिक्सर स्टार्ट मारता. सगळें मिक्स घायलो हा, सो डो जावपाक जायो. मातशें ओगोत डो जायत येयलीसो न्हू, सो तेदो हांव स्टॉप कोतलें. आनी मागीर हांव अनसॉल्टेड बटर घातलें 50 ग्रॅम. बटर घालून पोतून स्टार्ट कोतलें. आनी मागीर सॉफ्ट डो जायत येयलो न्हू, तेदो हांव स्टँड मिक्सर हांव बंद कोतलें. हो ब्रेड डो न्हू मातशें स्टिकीनस आहा तेका, आनी न्हू मातशें हांव डो नीट कोतलें. आनी तो तितलो नीट कोता न्हू तें स्टिकीनस आहा तें वयतलें, हाती लागपा ना, आनी सॉफ्टूय जातलो. आतां हांवें पीठ मोडलो न्हू, तितून हांवें इदें तेल घायलां ड्रॉप्सू, कित्याक लागना जावपा. आनी आतां हांव तो डो तितून घातलें आनी हांव फर्मेंट जावपा दवरतलें, डबल सायज जावपा. तुमच्यान ओव्हना बसून घालूंक जाता, म्हणजे वॉर्म प्लेस आहा न्हू थिंग दवरूंक जाता, डबल जाता सायजीचो.
हिंगा हांवें सॉसेजीस घेयलाय 300 ग्रॅम घेयलाय. आतां हांव मातशें उदक बॉयल करतलें आनी हांव उकडूंक घातलें मातशें वगत. हिंगा आतां न्हू चेरीस जाली आनी चड उकोळनाय मागीर हांव ती फ्राय करता न्हू तेका लागून. आनी आतां हांव न्हू ही थंड करून दवरतलें पयलें. हिंगा हांवें 2 मिडियम ऑनियन घेयले आनी हांव स्लायस मारता तेंकां. हिंगा हांवें पॅन दवरून ऑयल घायल्या. चड घायलना ऑयल हांव थोडीशी घालय मागीर जाय जाल्यार आनी घालूं जाता न्हू कित्याक हांव चेरीच घातो म्हणटरी फ्राय करतलें तेजी ऑयल मातशी सुंटली. हिंगा हांव ऑनियन घातां स्लायस केलोलें आनी मातशें वगत हांव भाजतलें मातशें सॉफ्ट जायन दी. हिंगा सॉसेजीस तोंड जाल्यो सो आतां सॉसेजीस केसींग आहा तें हांव सेपरेट दवरतलें आनी मीठ आहा तें सेपरेट दवरतलें. केसींग आहा तें हांव डिस्कार्ड करतलें. हे सॉसेजीस न्हू मातशे मिडियम सायजीशी आनी हेज्या मातशें ल्हान येताय तें जाल्यार म्हाका लायकूच जायना. ते सोलून पासें तितू कांय आसना उकोळ म्हणटरी न्हू ते एदी जाताय सो तेका लागून ते म्हाका लायकूच जायना आनी तेका पासेंस जाय बरें करून काडपा हे तरी मातशें बरें जाता ही मिडियम सायज न्हू. हिंगा ऑनियन भाजून जाला आनी बरो सॉफ्टूय जाला सो आतां सॉसेजीसा मीठ घातलें आनी हांव मिक्स करतलें आनी तेज न्हू ऑयल मातशें सुंटलें मातशें वगत फ्राय करूंक जाय आनी मागीर हांव सॉल्ट घातलें आनी 1 ते 2 टेबल स्पून हॉट एंड स्वीट सॉस घातलें आनी हांव पोतून मिक्स करतलें आनी मागीर जाल म्हणटरी मिक्स करून मागीर हांव फ्लेम ऑफ करतलें आनी थंड जावपा दवरतलें. पयलीं हांवें ब्रेड डो हांवें नीड केला. हिंगा आतां डो हांव डिवायड करतलें इक्वल पोर्शन तुमकां कितू जाय तें तुम चोयाय. ओके बारीक जाय जाल्यार न्हू तुमच्यान बारीक पसून हें करूं जाता म्हणजे ल्हान डो घेवपा जाता आनी एग्जॅक्ट जाल्यार न्हू मातशें बोत जाता सो मगे एग्जॅक्ट आसोना थिंगा सो आतां हांव वेट करतलें आनी वेट चोयतलें सगलें एग्जॅक्ट जालें न्हू तेदो मागीर हांव ब्रेड करूंक घातलें. डो बॉल न्हू सो 85 to 86 ग्रॅम आहा तो तुम चोयाय तुमकां मातशें ल्हान जाय जाल्यार ल्हान पसून करूं जाता.
हिंगा हांवें डो बॉल घेयला सो आतां हांव रोल कोतोलें आनी हांव मातशें स्प्रिंकल कोतोलें पयलें पीठ आनी मागीर रोल कोतोलें तुमकेसो जाय ती शेप तुमच्यान करूं जाता सो हांव हिंगा हे शेप कोता आनी हांव तें पेना कवर घेवन अशें करून होल काडटो तेजे सगल्याचे हाफ सायड काडटलें आनी हाफ सायड काडपाना आनी मागीर एक सायड आहा ती तेका हांव स्टीक कोतोलें आनी सील पॅक कोतो सारकें बरें करून आनी मागीर हांव मोदें सेंटरा मिक्सचर घातलें सॉसेजीसाचो आनी बरें आयको होल्ड कोतालें एक सामोसा कितकोन होल्ड कोताय ते भाशेन होल्ड करपाचें आनी मागीर सील पॅक कोराय लास्टा बरें करून नाल्यार बेकींग कोता आसतना ओपन जावपा नाका म्हूण हिंगा सॉसेजीस ब्रेड रेडी जाल्यार आतां बेकिंग ट्रेयाचेर घालून दवरतलें आनी तुम जाय जाल्यार न्हू रेस्टिंगाक दवरूंक जाता म्हळ्यार एक्चुली रेस्टिंगाक दवरल्यार न्हू बरें मातशें डबल सायज जाता सो हांव एक कोत म्हळ्यार ऑलरेडी म्हगे रेस्ट जालें ते ब्रेड सो फुलोन येयले सो तेका लागोन हांव आतां बेक कोतोलें हिंगा हांवें एक घेयला आनी 1 टेबल स्पून मिल्क घालून हांव बीट कोतोलें हिंगा हांवें एक वॉश हांवें रेडी करून दवरलो ना तें सगलें ब्रेडा वयल्यान लायतलें कित्याक बरो कलर येता म्हूण हिंगा हांव बेक करूंक घाता 160 डिग्री 15 to 20 मिनट्स गायल्यार पुरो तो तर कलर येयल नानू जाल नानू एक 5 मिनट्स पसून एक्स्ट्रा करूंक जाता हे ब्रेड न्हू बरें सॉफ्ट जालें आनी बरें टेस्टींग जालें आनी एक पार्ट तुम केलें न्हू तुम दुसरे पार्ट तुम शॉपाचेर सो हाडपाचें ना घरा कडेन कोतोलीं ट्राय केल्यार जालें
आतां हांवें थोडी मीठ घाल आनी तेशी दवरली न्हू काणा आसतना ती पान येल्लो जाताय आनी पान येल्लो जाल जाल्यार खावपा बरें दिसना न्हू, तेका लागून हांवें ती पयली काण दवरल्या आनी हांव वॉश कोतो ती आनी ड्रेन कोतोलें आनी झिपलॉक बॅगान घालून हांव फ्रोजन कोतोलें आनी केन्ना अशें करून बिरयानी बी कोता न्हू जाल्यार यूज जाता न्हू आनी कसली रेसिपी जाल्यार यूज जाता, तेका लागून हांव तेशें करून कोता. ती पाटी हांवें तशें केलोलें जायती जालोली सो हांवें ती काण बरी वॉश करून ड्रेन करून हांवें झिपलॉक बॅगान घालून हांवें फ्रोजन केलोली. मागीर जाय तितू खावपा बी मेळटा न्हू काणू आनी उदकां बी घालूं मेळचोय, तेका लागून हांव तेशें करून कोता. आनी बेश्टी दवरूय जाल्यार थिंग पेडे जाता न्हू, तेका लागून म्हाजे हांवें सॉसेजीस ब्रेड केले आनी तुमी ट्राय करा आनी म्हाका मागीर सांगल्यार जाल्यार केस जालें तें. ओके, आनी कालजान अनुभव आसूं. कीप स्मायलींग, ऑलवेज मेक अ वंडरफूल मेमरी.